जो आमचो लॉ अँड ऑर्डर सिट्युएशन पळय गोंयांत आहा ते काबार जाल्ल्यान ज्या पद्दतीन आतां पळय तेणें आपणाचे प्रॉब्लम पळय फुडें काडला मिडियाच्या फुडें आनी कालूय तेचेर सांगलेलें, हितून दाखयता आमचो पुलीस फोर्साक कांय अधिकार ना पळय तो. हालीं हिंगा दाखयता की गुंडाराज आनी बाउन्सराचे हें आहा पळय ते आमचे पुलीस आहात म्हणटा पळय ते हालीं युनिफॉर्माचेर युनिफॉर्म घालून हालीं भोंवपाक म्हणटा पळय ते. कित्याक आयज गरज आसली कितेंय तर इश्यू आहा तेंचो पुलिसान येवन हातीन घेवपाचें नो हे बाउन्सर आनी गुंडान. सो हितून दाखयता जो आमचो लॉ अँड ऑर्डर सिट्युएशन पळय गोंयांत आहा ते काबार जाल्ल्यान आतां जो पळय आतां तेका इन्सिडंट जाला तो हितून बीइंग अ फॉरन नॅशनॅलिटी हो न्यूज आमचो भायर वयतलो. शंकरबाबान सांगलां पळय हे न्यूज भायर वयतलो आनी भायर वचोन हेचेर परिणाम ट्युरिजम सेक्टर आमचो ट्युरिजम मिनिस्टर सांगता ट्युरिजम आमकां हाय एंड ट्युरिस्ट येतले, हितून आमचें दाखयता हें आमचें गुंडाराज जाला पळय ते आनी हे हाय एंडूय ट्युरिस्ट येनात आनी ज्या पद्दतीन आमकां पळय हो मार बसता तो मानसो ना ट्युरिजमाक बरो हो ट्युरिजमाक ह्यो वयर धरून येता पळय तो. आनी जे पळय गुंडाराज आतां दाखयता ते हितून आमच्या बाउन्सर घालून हितून पुलिसी काबार जाल्ल्या कडेन ना आनी लोकांचे डिमोरलायज जाता. हें ना जावपाक आमचो होम मिनिस्टर आहा प्रमोद सावंतान तेणें पळोवचें आनी हेचो कितें आहा सुटावो तो करून दिवचो, इतलेंच म्हजें.